दर वर्सा 3 दीस जावपी सनबर्न पार्टी अंदू 4 दीस म्हूण बोवाळ, थळाव्यांचो विरोध. पूण जर तेंच्यांनी 31 स्टाक जर गव्हर्मेंटान तांकां परमिशन दिलें तर ते आमच्या लोकांक सेटबॅक जातले अशें तरी म्हाका तरी दिसता. आमचे हितून इतले 31 स्टाक इतले लोक येयल्ले आसता, जेचे बुकींग पयलेच जाल्ले आसता आनी इतले आमकां ट्रॅफीक, इतले आमचे कंजेशन जातलें की सांगपाक जायना पळय तशें. Sunburn operates till 10 o'clock. They say they operate till 10 o'clock legally, but illegally they lease out properties and they make private parties in the night after 10 o'clock. Who is going to stop those private parties? This is what we are asking. सो हांव सरकारा कडेन मागता किंवा आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की हो कार्य 31 तारखेचो जो तेंच्यांनी दीस दवरला, चवथो दीस, तो तेंच्यांनी कॅन्सील करचो आनी 28, 29, 30 हे 3 दीस कार्यक्रम चलपाक दिवचो. चडशे लोक म्हणूं येता आमी ड्रग्स घेता किंवा सोरो पियेता आनी हे एक फावटी सनबर्न काबार जातकूच होच लोक जावन आहा रस्त्याचेर एंट्री मागता आनी जेन्ना आमचो लोक देवळांनी किंवा इगोर्जींनी वयता आपलें एक मन देहाक उक्तें करपाक लागून आनी जरी तर तांकां सेफ्टी ना, कितें फायदो असल्या फेस्टिविटीजांचो? 31 नायट हो एक आमचो सगळ्यांचो एक म्हत्वाचो हें आसा, पण 31 हो कित्याक म्हत्वाचो? आयज आमचे क्रिश्चन भाव जावं, भयणां जावं, सगळीं ही मिसाक वयता त्या टायमार आनी हो हेंकां आयज 31 स्टाक भरपूर त्रास जावपाचो. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की 31 हो कॅन्सील कर. आनी जी एक म्हणणी आसा पळय, तुका बोट धरून दिल्यार तूं हात धरता, तशें सनबर्न ऑर्गनायजरांचें जालां. कितें ना कितें करून गव्हर्मेंट प्रेशर हाडून, गव्हर्मेंटाक बेगां पावोवन हे सनबर्न हांगा ऑर्गनायज करपाक सोदता आनी करताय बी. आतां ती तेची ती हेचें हें उदाहरण, पयलीं 30 तारखेर, 29 तारखेर सनबर्न काबार जातालो. आतां तेंच्यांनी 31 तारखेर केला, जो आमचो पीक टायम म्हणटा पळय सिजनाचो, तो ते दिसा 31 तारखेर. ट्राफिकाचे प्रॉब्लम जातात, लोकलांक लोकल हॅरेस जातात हांगासर, कित्याक लोकलांक 1 किलोमिटरचो अंतर कातरपा खातीर जवळ जवळ 4 किलोमिटरचो भोंवाडो करचो पडटा. सो धूळ आनी धुंवर हेचो सगळो प्रॉब्लम हे 4 दीस लोकांक भोगचो पडटा. पंचायत बॉडी मिटींग सगळ्यांनी डिसायड केलें की 31 स्टार आमकां सनबर्न अंजुनान तरी नाका, कारण थंयसर 31 स्टार सगळे हरशींच आमकां 3 दिसांक ट्रॅफीक ते कंजेस्टेड जाता आनी 31 स्टार लोक सुबेज येयल्ल्या कारणान थंयसर आनीक प्रॉब्लम जातले. मायकल म्हणटा, 31 तारखेर जाल्यार राती 8 मेरेन चलोवचे. आमदार डिलायला म्हणटा, आपूण लोकां वांगडा. Some of the locals, the restaurant owners and all, have approached me saying that, not to have it on 31st. So I will consult the Honorable CM and see. I am completely against. See, he should have his original dates, 28, 29, 30th. प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार.